की गांवां बंदारो हो पयलीं संजयान हाडलेलो की आमकां कांयच खबर नासलें कितें जाता कितें ना तें. जेन्ना आमकां थोड्या वेळान कळ्ळें की हांगा गांवां बंदार जाता म्हणून, तेन्ना आमी आमचो ग्रूप सगळो एक जालो आनी बंदाराचेर आमी ओपोज केलो की आमकां बंदारो नाका म्हणून. बरोच दीस जाले. थोड्या वेळान संजय आमगे एक दीस घराडे येयलो. तो सगळो क्वेश्चन काबार जातकीर संजय आमगे घराडे येयलो आनी म्हाका घरा येवन मेळ्ळो आनी म्हाका सांगूंक लागलो, नरेश म्हणपाक लागलो, पळय आतां तो बंदारा जावपाचो आहा तो कॅन्सील जाला. तूं एक काम कर, ही थंय टँक जातली, ते टँकेर तुगेली जी प्रॉपर्टी आहा पळय ती WID तूं दी. ती दिल जाय जाल्यार तुगेलें बरें जातलें आनी आपल्यालें कितें बरें जातलें. अशें म्हणून संजय म्हाजे घराडे येवन म्हाका संजयान सांगलें. हांवें म्हणलें संजय तुका मागीर कितें सांगपाचें सांगता, सद्या हांव कांय सांगना. थोड्या दिसांनी WID चे मनीस म्हाजे भाटां येयले म्हाका सांपडले. तांकां हांवें विचारलें, बाबा तुमी हांगा कित्याक येयले? तर म्हणूंक लागले, ते म्हणपाक लागले ही प्लेस आमकां संजयान हाडून दाखयल्ली, ती कोणाली? ती म्हणली म्हाजी. कित्याक लागून येयल्या विचारलें तांकां. तर म्हणपाक लागले ही प्लेस आमी हांगा टाकी बांदता, ती टाकी उदक टाकी स्टोर करून हें उदक पंपींग करून व्हरपाचें अशें म्हणून तेंच्यान म्हाका सांगलें. हांवें म्हणलें हांव तुमकां सांगता मागीर डिसिजन घेता आनी मागीर तुमकां सांगता म्हणून सांगलें. अशें म्हणटकच ते आ म्हणलें. थोड्या दिसांनी ते म्हाका डायरेक्ट मड्डेकार येयले. तर नरेश तूं प्रॉपर्टी दिता आपल्याक की करता? आमी तुका रेंटाक घेता जाल्यार एक भशेन काय ओनरशिपी घेता? आमकां रेंटाक नाका, ओनरशिपी तूं दिता जाल्यार आमी घेता म्हणून. जी तुका गव्हर्मेंट रेट कितें आहा ती आमी तुका दिवपाक शकता. हांवें विचार करता सांगता तुका म्हणून. तेणें म्हाका टायमींग दिलो, 1 दीस 2 दीस. हांवें तांकां टायमिंगाचेर तेंका अटेंड केलें आनी तांकां सांगलें हांव तुमकां ही प्लेस दिता. आनी डायरेक्ट हांव तेंचे थ्रू गेलो. मिडलमॅन संजय आहलेलो. संजय मड्डेकार येवना, असोच घेतलो ना म्हणून संजय आयज चाळवला आपल्या मिडलमॅन घेतलो ना म्हणून संजय चाळवला. आनी ती आतां तो बंदारो म्हणून बोवाळ मारता. थंय एक्चुअली बंदारा येयना, थंय येता ती टँक येता. बंदाराचो विशय चालू आसा आनी तो एक आरोप प्रत्यारोप हे सगळे चालू आसा. आनी ह्या वेळाचेर एक नरेश बोमो नायक हेणें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी एक्चुली मागच्या गांवच्या लोकांनी म्हाका सांगलें की कांय रिस्पॉन्स करनाका म्हणून, कांय गरज ना, आमकां सगळे फॅक्ट सगळें खबर आसा. पूण काही म्हाज्या फ्रेंडांनी म्हाका फोन केलो की बालो तूं घे आनी तुगे स्टँड कितें आसा तो क्लियर कर. आनी त्या निमित्यान हांवें एक प्रेस कॉन्फरन्स हांगा आपयल्ली आसा. आतां नरेश बोमो नायक हो आमचो मिराबागांचो, तेणें एक आरोप केला की जो नवी सायट पळय आज जे बंदाराचें काम चालू आसा ती प्रपोजल घेवन हांव तेजे फुड्यान घरा कडेन येयल्लो आनी कमिशनाची उलयल्लो. त्याच बरोबर WID इंजिनियर हांवें त्या घरा सायटीचेर धाडले. अशे वेगळे वेगळे तेणें आरोप म्हाजे केल्या. आनी हेवूय तो उलयता की देवळां येवन सांगचें, हेवूय तो उलयता. तेन्ना म्हाका पयलो पॉयंट क्लियर करपा जाय, तूं खंयच्या टायमाचेर खंयच्या दिसाक देवळां येवपा जाय तें तेणें म्हाका सांगचें. त्या दिसाक हांव हजर आसतलो. म्हाका एक दीस पयलीं सांगल्या पुरो हें ताका पयलीं आव्हान करता. जें हांव तें प्रपोजल घरा कडेन घेवन येयल्लो म्हणटा न्ही तो आनी जे बाकी वेगळे वेगळे तो सांगता. दुसरी गजाल म्हणल्यार WID चे ऑफिसर जेंकां हांवें त्या घरा कडेन धाडले किंवा सायटीचेर धाडले आनी तेणी सांगलें की संजयान आमकां धाडलां अशें म्हणून. तेन्ना ते WID जे कोण स्टाफ आसा, इंजिनियर आसूं स्टाफ आसूं, तांकांय तेणी गांवां आपोवपाचें आनी सांगपाचें की संजयान आमकां नरेशा कडेन धाडलेलो आनी हें प्रपोजल हें संजया कडच्यान जालां. हें ताका दुसरें आव्हान करता. तिसरी गजाल कशी आहा की तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आनी म्हाकाय खबर आहा ह्या बंदाराचें सेकंड प्रपोजल पंच किंवा सरपंच हांकां घेवन जावना. आनी कशें जालां न्ही हें सगळें गांवांक खबर आसा आनी हें ताकाय खबर आहा की प्रपोजल कशें मूव जालां तें. तेन्ना तेणें गांवांक दिशाभूल करची न्ही आनी आपूण एक स्वच्छ आसा किंवा आपूण एक सामको प्रामाणीक अशें तेणें करचें न्ही. दुसरी गजाल जेन्ना मुखार वयता तेन्ना हांव सांगता की तो जेन्ना तेणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेणें ओपनली सांगलें की आपल्या जाग्याचेर सेल गेलें म्हणून आनी गव्हर्मेंटाक दिलें म्हणून. तेन्ना म्हाका एक ताका गांवठी पद्दतीन एक म्हाका सांगपा जाय. कितें सांगपा जाय की खंयचें जेन्ना एक गाडी आसता, गाडयेक टायर आसता, इंजीन आसता आनी एक स्टेरींग आसता, तेन्नाच सगळें आसता तेन्नाच गाडी कंप्लीट जाता. तशे भशेन हो जो प्रोजेक्ट आसा ताका एक बॅरेज आसता ती उदकां येता किंवा जे पंप हावस येता किंवा जे बाकीचे इक्विपमेंट्स येतात ती जमनीर येतात आनी जी पायपलायन आहा ती रस्त्यार येता. आतां जेन्ना उदकां तूं बॅरेज बांदता तेन्ना कोणाचें एनओसी लागना की ती WID प्रॉपर्टी म्हणटा आमी. दुसरी जी पायपलायन तूं रस्त्यार घालतलो ताका PW रोड्साचें एनओसी लागता, ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी. आतां तिसरी जो भाग आसा ह्या प्रोजेक्टाचो तो म्हणटा तो जागो आनी जे पंप हावस किंवा जे बाकीचे जे इक्विपमेंट्स येतात ती हे जाग्याचे येता.
तेन्ना म्हाका सांगपाक जाय की हो जो तुवें जागो दिलो म्हणून हो प्रोजेक्ट आज कंप्लीट जालो. तुवें सपोज जागो दिवनाशिल्लो न्ही जाल्यार हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावनाशिल्लो. हें सिंपल आसा. पूण तो जेन्ना पळय सांगतालो की हो बंदराक गांव बुडटलो हें बुडटलो आनी जे आरोप तो करतालो न्ही, हांव तेजे स्ट्रेट आरोप करता की हो आपल्या जागो सेल जावपा खातीर तूं तें ऑब्जेक्शन हाडटलो आनी इतकी लोकांक तुवें वेटीज धरलें आनी इतके लोकांचो तूं विश्वासघात केलो. कित्याक तुगेच प्रॉपर्टी जी लो लायन एरिया प्रॉपर्टी आहा ती तुका सेल करपाक जाय आशिल्लो. म्हाका गंभीर आनी सगळे लोकांचे गांवचे तेजे आरोप आसा. तेणें सांगचें ना म्हणून. तेजे नंतर तो बाकीच्यो विचारतालो की आमी कमिशन हांगा भोंवलो, पेपर घेवन थंय भोंवलो, हांव कितें कितें भोंवलो. पळय कमिशनाचे जे पळय धंदे आहा न्ही हे लोकांनी करपाचे. म्हाजे कडेन म्हाका जगपा खातीर म्हागे भुरग्यांक जगपा खातीर म्हाजे कडेन सफिशंट पयशे आसा. म्हाज्या आवय बापाय कडेन पयशे आसा आनी म्हाका असले कमिशनान धंदे करपाक म्हाका गरज ना. तेन्ना ताका आनी एक सांगूंक सोदता हांव की एक सजेशन दिवपाक सोदता हांव ताका की जे पळय तेणें फ्रेम केला न्ही हे सिक्वेन्स बसयला आनी ते लोकांक जे पद्दतीन तेणें पळय सांगलां न्ही की अशें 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 आसा आनी असो असो सिक्वेन्स काही लोकांक एक पटपा सारकी तेगेलें आसा. जी पळय तेणें तो काही बसोन काही लोकांनी तेणें त्या बारां बसोन केलो फ्रेम केला. तेन्ना हांव ताका एक सजेशन दिवपाक सोदतां की तूं खरोखर तूं बरो लेखक आसा आनी बरो स्क्रिप्ट रायटर आहा. आनी आमच्या गांवांक वर्सान वर्स आमी भायलीं नाटकां हाडना. आमी गांवचीच नाटकां हाडटा. ती नाटकां तूं गांवची बरय. हांव आमच्या दिग्दर्शकाक सांगता की तूं बरय ती नाटकां करया अशें म्हणून. दुसरी गजाल हांव सांगूंक सोदतां की तुवें लोकांक सांगलें की संजय तूं इनवॉल्व आसा की संजयान हें केलें तें केलें. हांव तुका आव्हान करता फुडले पंचायत इलेक्शनार राव आनी कितके लोकांक हें तुगे सांगता तें पडटा पळय न्ही तें कळटालें. एक 50 मतां तरी घेवन दाखय. तेजे नंतर कळटालें की हें कितके लोकांक पटलें तें. तिसरी गजाल सांगतो की हांव तेका घरा कडेन गेलो अशें म्हणून. पळय हो आमचो विश्वास. आमी गेल्ले त्या घरा कडेन एक खंय कारणां लागून गेल्ले आनी आमी लोकांक सांगून गेल्ले की एक विशय एक सॉल्व करपा लागून गेल्ले. आमी खंयचेच बंदाराची प्रपोजल आमी ते घेवन येना. पूण आज म्हाका भंय पडला की तेगे घरा कडेन वचप काय ना वचप केन्नाय. इवन हांव लोकांक आव्हान करतलो की तुमी चिता आनी वचा त्या घरा कडेन. कित्याक ते घरा कडेन गेल्यार तो आरोप करता. तो म्हाज्या घरा कडेन खूबदां येयला. म्हाजे तेणें कामाय करून घेतल्या तेवूय तुमी सांगता. आमी पूण केन्ना असो आरोप केलो ना की नरेशांनी आमचें हें काम करून घेतलें हें घेतलें तें म्हणून. तेगे एक स्टायल कशी आसा जेन्ना निवडून येता न्ही पयलीं 4.5 वर्सां म्हागेलो सामको तुजें अशें करया तशें करया आपलें हें कर तें कर हांव नेक्स्ट टायम तुजे बरोबर आसतलो. जेन्ना लास्ट 6 म्हयने उरता न्ही तेन्ना तो आपल्याक कलर चेंज करता. म्हणजे हे जातीचे लोक हे म्हणजे कशें शेड्डी जशें कलर चेंज करता न्ही तशें. आनी हेंचे कितके विश्वास दवरपाचो ह्या गांवच्या लोकांक खबर आसा. हेणें कितें समज बॉम्ब मारून सांगलें की सांगलें आमकां कांयच फरक पडना. आनी म्हाका एक सरप्रायज जाता की जेन्ना तो सांगता की आपली सेल करून प्रॉपर्टी हेका दिली आनी हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो जाल्यार तेजे जे सायडी बसले ताका मातशें कांय दिसना काय म्हणून. हो जो प्रोजेक्ट जाता तेजे संमतीन जाता तो म्हणटा आपूण सेल करता. तुमकां एक्सप्लेन केलें की जो हो प्रोजेक्ट आसा रोड्साची जे रोड्स डिपार्टमेंट पळयता बॅरेज आहा ती उदका वॉटर सप्लाय म्हणजे WRD पळयता आनी हो प्रोजेक्ट तेणी कंप्लीट केलो. तेणी जाहीर सांगला आपली सेल करून दिलो म्हणून हो प्रोजेक्ट कळपाक जाय की तेणी कंप्लीट केलो म्हणून. आनी जे सायडी बसल्या ते आयकता म्हणजे तुमी त्या प्रोजेक्टा भितर सहभागी आसा की तुमकां कितें मेळ्ळां अशें एक आरोप जाता. जर सपोज तुमी क्लीन आसा न्ही तुमी विचार करा हेजेर. हांव म्हणटा की काही लोक निर्दोश आहा म्हाकाय खबर आहा. एक फ्रेंडशीप म्हणून ते येतात पूण तुमी जेन्ना तुमचें नांव सपोज पिड्ड्यार जाता न्ही तुमी विचार करपाची गरज आसा हांव सांगता. आनी हो विशय सगळे आमच्या गांवां इतको हें आसा गुंतलेलो आसा की आज हेणी गांव भरकटत खंय तरी व्हेल्लो आसा. तेन्ना गांवच्या लोकांक हांव आव्हान करता की जे कोणी लायक